म्हणल्यार सांगपाक लज दिसता म्हाका. 2 वर्सां जालीं म्हणपाक, कित्याक आमी तर हांगच्यान आसून हे 2 वर्स म्हळ्यार काम जायना म्हळ्यार लज दिसता म्हणपाची. आमी सगळें हाडून दाखयलें, एमएलए दाखयलें, सगळें दाखयलें. बाबा, पळय कितें जालें तें. गव्हर्मेंट कित्याक रावता म्हणटा तो म्हाका कळना. कितें फेट व्हडले एक्सिडेंट जावन कितें जावपा जाय म्हूण सोदतात आनी मागीर करतले काय हें करतले. तें कांय जावचें न्ही म्हूण आमी पयलींच जावन दिल्ली. आतां हें जालें तें बरें आहा. कॅनल सकल कॅनल आहा, कॅनल निवळ करपा लागले, पूण हें बांदपाक खबर करनात. कॅनलाचें हांकां पडून गेलें ना. कित्याक फाल्यां उदक सोडटले, उदक सोडणे बरोबर हें गोळ सगळें कॅनला पडटलें. कित्याक ऑलरेडी तें मोड जाल्लें आसा आनी हें तर सारकें करून जायत हांगा व्हडलो एक्सिडंट जातलो म्हाका दिसता. आनी एक आमकां सांगिल्लें, पावस जाता, पावसाक करूंक मेळना, पावसाक करूंक मेळना. पावस जावन आज लास्ट डिसेंबर एंड, वर्स एंड जावपा आयलें, तरी काम करपाक कोमेस करनात. हाजेर बरो विचार करचो पडटलो, ना जाल्यार रस्तो एक दीस म्हाका आडावचो पडटलो. कित्याक इतले तेंप उरपा कारण कितें तर हेका? कांय खबर ना. विचारिल्ले सांगता टेंडर जाला, सगळें जाला, सगळें जालां म्हूण. टेंडर जालें जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक काम घेतलें कित्याक करना तें ताजेर कोण वासपूस करता. जर तर हें तर जायना जायत, आमकां सगळे गांवचे आमगे वाडा वाडा लोकांक घेवन आमकां जाल्यार रस्तो हाडप पडटलो. मागीर आमकां ब्लेम करनाकात, कित्याक आमी पयलीं सांगतात, बाबा करा करा. कित्याक आमकांय खबर आहा सगळी. जर तर हायवे रस्तो आनी वाडोवपाक सोदतात, रस्तो वाडोवन तर रस्तो धडे कोसळील तर बांदूंक जायना. रस्तो आनी वाडोवन लोकांक कित्याक त्रासाक घालतात?